like, subscribe and get notified. On Thursday, Dev Sukonadi celebrated Eid al-Fitr with great enthusiasm and devotion. Pernem Police Deputy Superintendent of Police Jeevba Dalvi and Police Inspector Sachin Lokre led by Pernem Police were outside the mosque to prevent any kind of communal problem at this time. Also, with the assistance of the traffic police, the traffic congestion was prevented. आयज आमच्या कोनाडी देवसू गावात कोरगांव विलेज पंचायत हितून एक मशीद आसा तितून एक ख्वाजा मस्जिद हांगासर मोठ्या प्रमाणात लोक येता आनी नमाज जाता आमची आज 8:45 आज आमची जमात आशिल्ली त्या मस्जिदीन नमाज जाली आमची आनी ईदाची नमाज सगळ्यांनी आज पूर्ण जाली आनी आज तेची सगळ्या जायते खुशी आसा त्याच बरोबर आज सबंद गोवावासियांक गोवा परबी दिता की सगळ्यांक ईदाची ईद मुबारक म्हणटा आनी त्याच बरोबर एक बरें दिसता की परिसर एक थंड वातावरणात आमचे जाले भरपूर लोक हांगासर नमाजाक आशिल्ले ना म्हटलें तरी 600-700च्या वयर लोक आशिल्ले हांगासर नमाजाक जायते गांवांतसून जायते एरियासून लोक आयिल्ले आनी प्रत्येक प्रांतासून लोक हांगा आशिल्ले नमाजाक मस्जिद आमची एकदम भरून तुडूंब जाल्ली आशिल्ली भरपूर लोक आशिल्ले हांगासर आनी सगळ्यांक एक पीस आनी शांततेन ही सगळी आमची जी आयची ईदाची नमाज आशिल्ली पार पडलेली आसा आनी सगळ्यांक परत एकदा म्हणटा आज नमाज जी जाले आमची ईद उल फित्र म्हणटा हेका बकरी ईद न्हू रमजान शरीफ म्हणटा हेका जे रमजान आमी मनयला त्याच्या बद्दल सगळ्यांक परत एकदा परबी दिता की सगळ्यांक म्हाज्या कडल्यान परत सगळ्यांक गोवाच्या सबंद वासियांक गोवाच्या सबंद लोकांक ईद मुबारक म्हणटा. Watch on Herald TV.